नमस्कार. गोंयांतलो राजकारबार जो चलता ताजो दर्जो दिसान दीस देंवत आसा. प्रस्न सुटावे जायनात, ते वाडत आसात आनी तांचेर उपाय करपाचें बळगें सरकारा कडेन आसा अशें दिसना. सरकारी प्रशासन ते नदरेन वावुरता अशेंय दिसना. ताका लागून हो दर्जो बाबत जायत आसा. आतां हाची जायतीं कारणां आसात. एकूच कारण न्हय आनी थोडीं कारणां आदीं पासून चलत आयिल्लीं आसात. देखीक प्रशासनांतली मिडियोक्रिटी, एडमिनिस्ट्रेशन आमचें मिडियोकर जालां. वयले IAS ऑफिसर धरून सकयल मेरेन भ्रश्टाचार आशिल्लो तो वाडला. बेपरवाय लोकांची. आमी लोकशायेंत वावुरतात आनी प्रशासकीय अधिकारी वा आमदार व मंत्री हे लोकांचे सेवक ही जाणविकायूच ना जाल्या आनी बेशिस्त. कोणाक शिस्तीचें पडूंक ना. कोण कितें जाय तें करून वता. फाल्यां तुमी कितें करतात तें करात. हीं कांय कारणां जीं चलत आयल्यांत आनी वाडत गेल्यांत. पूण आनिकूय एक कारण आसा आनी तें म्हत्वाचें कारण. लोकशाय ही फकत वेंचणूक लडोवप, जिखून येवप, सत्तेर येवप आनी सरकार चलोवप इतलेंच न्हय. लोकशाय वेंचणुकेंतल्यान फुडें वतकच दरेक पांवड्यार पाळपाची गरज आसा. म्हणजे कशें की एक पक्ष सत्तेर येता, तातूंतलो एक आमदार मुख्यमंत्री जाता आनी त्या मुख्यमंत्र्यान मागीर आपणालें मंत्रीमंडळ घडोवपाचें आसता. आमच्या गोंयांत 40 वांगड्यांची विधानसभा आशिल्ल्यान चडांत चड मंत्री 12 आसूं येतात. चडांत चड ते 12 करूंकूच जाय अशें ना. पूण घडलां अशें की ते 12 उणें पडटात आनीक जायशे दिसतात सत्तेर आशिल्ल्याक. सोडया. तर ही जी लोकशाय ती मंत्रीमंडळ घडयता तेन्नाय आसूंक जाय. डिसेंट्रलायझेशन हें लोकशायेचें एक म्हत्वाचें अंग. तें डिसेंट्रलायझेशन जशें प्रशासनांत आसूंक जाय तशेंच वेंचून आयिल्ल्या लोकां मदींय आसूंक जाय. म्हणजे मंत्रीमंडळांतूय तें आसूंक जाय. नाजाल्यार लोकशाय दुबळी पडटा. ती हळू हळू ऑटोक्रेसी कडेन वता. म्हणजे हांव एकलो. एक अकेला सबको भारी अशी लोकशाय जाता. आनी ती आमची लोकशाय न्हय. आमची लोकशाय ही इंग्लंडा भशेन संसदीय लोकशाय, पार्लमेंटरी डेमोक्रेसी. अमेरिकेक आसा म्हणून डोनाल्ड ट्रंप आपल्याक जाय ती मस्ती करूंक शकता. ती प्रेसिडेन्शियल डेमोक्रेसी. ती आमची न्हय. पूण जी संसदीय लोकशाय आसा ती प्रेसिडेन्शियल लोकशाय करपाचो प्रयत्न जाता. म्हणजे जी सत्ता 12 जाणां कडेन आसपाची ती सत्ता एका मनशा कडेन येवची अशे तरेचो प्रयत्न केंद्रांतूय चलता आनी गोंयांतूय चलता. आमच्या गोंयांत कितें जालां, 65 खातीं आसात सरकाराची, 65 डिपार्टमेंट्स. आतां म्हजे पळयात ताची वांटणी कशी जाली ती. ह्या 65 खात्यांतल्यान 25 खातीं मुख्यमंत्र्या कडेन आसात. 25. 50% परस इल्लीशीं उणी.
आणि उरिल्लीं 40 खातीं ही उरिल्ल्या 11 मंत्र्यां कडेन दिल्ली. आतां एकलो ना सध्या म्हणटकच तीं बी 3 त्या मंत्र्या कडेन आशिल्लीं तीं आज मुख्यमंत्र्या कडेन आसात. म्हणजे आदीं घेतिल्लीं 25 आनी ही 3 मेळून 28 खातीं आयचे घटकेक मुख्यमंत्र्या कडेन आसात. आतां दर खात्याचे प्रस्न आसतात. अभ्यास करून तांचेर उपाय काडचो पडटा, चर्चा करची पडटा आनी निर्णय घेवचे पडटात. आनी ते निर्णय घेतकच मागीर एक्झिक्यूट करता प्रशासन ताजेर नदर दवरची पडटा त्या खात्याच्या मंत्र्यान. 28 खातीं सांबाळटलो मनीस हें करूंक शकता. तो बुदवंत आसत, तो सुपरमॅन आसत, पूण तो दिसांतलीं 18 वरां जरी काम केलीं तरी 28 खातीं सांबाळप हें शक्य ना. सारकीं सांबाळप शक्य ना. तांकां बँग मारप आनी आपल्या हातांत दवरप हें शक्य आसा, पूण तांकां न्याय दिवप शक्य ना. आनी तेंच गोंयांत घडलां. जीं 25 खातीं मुख्यमंत्र्यांनी आपले कडेन दवरलीं तातूंतल्या एकाय खात्याक न्याय मेळना. आनीक हीं खातीं सादी न्हय, मोठी मोठी खातीं हातूंत भितर आसात. नांव घेवन सांगचेंच जाल्यार फायनान्स, घर खातें, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, शिक्षण, म्हायती आनी प्रसिद्धी खातें, राजभास खातें, पियेवपाची उदकाची पुरवण करपाचें खातें, भौशीक बांदकाम खातें जाचें बजेट खूब मोठें आसता आनी सद्या गोविंद गावडेक मंत्री मंडळांतल्यान काडिल्ल्यान खेळ आनी संस्कृती खातें हेंय बी मुख्यमंत्र्या कडेन आसा. म्हाका दिसना संवसारांत कोणूय मनीस आसत म्हणून की 28 खात्यांक न्याय दिवंक पावतलो असो. बीजेपीचीच परंपरा पळोवया. केंद्रांत मोदी सरकार आसा. प्रधानमंत्री मोदी कडेन एकय खातें ना, पूण ते प्रधानमंत्री आसात. आनी सिस्टम अशी केल्या की मंत्री आसात ती बावलीं. सगळे निर्णय पीएमओंतल्यान म्हणजे प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिसांतल्यान जातात. ही एक लोकशायेंतली विकृती. लोकशाय विकृत करपाचे नदरेन हें सगळें चलता. म्हणजे भायर दाखोवपाक आमी लोकशाय पाळटात कित्याक आमी वेंचणुकेंतल्यान वेंचून आयल्यात, पूण खरेपणी काम करता आसतना ऑटोक्रसी, अजून तिका डिक्टेटरशीप म्हणपाक कठीण जाता, पूण तोच वेळ चड पयस ना अशें दिसता. म्हणटकच ही जी ऑटोक्रसीची परंपरा आसा ती गोंयांत दुसरे भशेन हाडल्या. 25 खात्यांक वेंग मारून. आतां देशांतली जर परिस्थिती आमची पळयली जाल्यार आमचे भायर 27 राज्यां आसात. ह्या 27 राज्यांतल्या खंयच्याच राज्यांत अशी परिस्थिती ना. खंयच्याच मुख्यमंत्र्यान इतलीं खातीं आपल्या हातांत दवरूंक ना. रीत अशी पडिल्ली आसा परंपरेन की मुख्यमंत्री जावं प्रधानमंत्री हांचेर खूब मोठी जबाबदारी आशिल्ल्यान ते 1 वा 2 मोठी खातीं आपले कडेन दवरतात, म्हत्वाची अशी तांचे नदरेन, आनी हेर सगळीं मागीर माटून दितात. गोंयची परिस्थिती हो एक आडबाद हे रितीक की जंय मुख्यमंत्री 25 आपले कडेन दवरता आनी उरिल्लीं 40 11 जाणांक वांटून दिता. म्हणजे हो इम्बॅलन्स पळयात लोकशायेंतलो. लोकशायेंत एक बॅलन्स जाय पडटा, डिसेंट्रलायझेशन जाय पडटा. ही दोनूय हांगा ना. एकल्या कडेन 25 खातीं जाल्यार 40 खातीं 11 जाणां कडेन, म्हणजे दर एकल्याक ऑन एन एवरेज 4 पडटात.
पूण एक्चुअली बाटल्यात ती पळयत जाल्यार थोड्यांक 3, थोड्यांक 4 आनी थोड्यांक 5 मेळ्ळ्यात. पूण 3 ते 5 हाजे वयर ना. म्हणटकच ही लोकशाय इलेक्शना कडेनच थांबल्या. मागीर जी वयर वचूंक जाय आशिल्ली ती वयर वचूंक ना. आनी अशें जेन्ना खंयच्याय लोकशायेंत घडटा तेन्ना लोकशाय सारकी चलना. आनी लोकशाय जंय सारकी चलना थंय प्रशासनूय सारकें चलना, थंय राजकारबारूय सारको चलना. 1-2 देखी दिवन हें सांगूं जाता. गोंयांत अपघातांचो आंकडो खूब वाडला. दर दिसा 1 अपघात जाता, 2 अपघात जातात, एकलो मरता, 2 जाण मरतात, 3 जाण मरतात आनी हें वाडत गेलां. आसा सरकारांतल्या मंत्र्याक हुस्को, ज्या मंत्र्या कडेन तें खातें आसा ताका, उलयता तो ताजेर कितेंय. सरकारान केन्ना हे विशीं हुस्को दाखयला, बसको घेवन चर्चा केल्या, ताजेर उपाय काडला, उणू जाला आंकडो अपघातांचो? ना. संघ प्रदेश आसतना प्रताप सिंग गील लेफ्टनंट गव्हर्नर आसतना तांणी ह्याच कारणां खातीर म्हणिल्लें गोंयांक किलर स्टेट म्हणून. इतलीं वर्सां उपरांत आतां ती मोठी किलर स्टेट जाल्या. म्हणटकच दर्यांत ल्हान नुस्तें आसतात आनी व्हडलीं नुस्तीं आसात. व्हडलीं नुस्तीं धाकल्या नुस्त्यांक खातात. म्हणटकीर हें जें किलर स्टेट म्हणटा तें ल्हान नुस्तें आशिल्लें तें आज देवमाशाय इतलें मोठें जालां. म्हणटकच तें गोंयांक कशें खावन उडयतलें हाची कल्पना करूं येता. जमनीचें रुपांतर. जमनी विकपाक जाय, कित्याक भांगरा फाटोफाट आज गोंयची जमीन जाल्या, गोंयची. कारण फाटीं एका खबरापत्रान दर दिल्लो. दिल्लींत जमनीचो दर कितें आसा, वो घर विकतो घेतलो जाल्यार कितले पयशे लागतले, मुंबय कितले लागतले, आनी खंय कितले लागतले, आनीक चडांत चड कमी लागतात ते गोंयांत. म्हणटकच हें भांगर जमनीच्या रुपान इतलें सवाय जाल्लें आसा की तें घेवपाकय उडयो पडटात आनी विकपाकय उडयो पडटात सरकारांतल्या लोकां कडल्यान. कारण तातूंतल्यान पयसो मेळटा. पयसो सरकाराक मेळना, पयसो खाजगी मनशाक मेळटा. म्हणटकच आनी हें चालूच आसा. हाका आळाबंद घालपाचो कसलोच प्रयत्न जायना. ह्यो फक्त 2 देखी. सांगतलो जाल्यार व्हडली वळेरी आसा. आनी म्हणूनच हांव म्हणटा की गोंयचो राजकारबार बाबत जाला आनी तो दिसान दीस आनीक आनी आनीक बाबत जायत वता. ही हुस्क्याची गजाल सगळ्या गोंयकारांक. केन्ना भिरांतीची घांट वाजतली सांगूंक जायना, पूण ती वाचपाच्या काळांत आसा अशें दिसता. केन्नाय ती घांट वाजूं येता आनी मागीर घडये जें कितें घडटलें तें गोंयकाराच्या हातांत उरचें ना. हाता भायर वचूं येता. दुसरी गजाल, आतां 21 जुलयक गोंयचे विधानसभेचें अधिवेशन सुरू जाता. हें अधिवेशन सगळ्यांत व्हड आसता अधिवेशन वर्सांतल्या. बजेटाचेर चर्चा जावन डिमांड पास करप हें ह्या अधिवेशनांतलें मुखेल काम. अधिवेशन कितले दिसांचें? फकत 15. फकत 15. आनी हे 15 दीस सरकारी कामाक मेळनात. गणीत करून पळयल्यार हातूंतले 3 दीस शुक्रार हो खाजगी कामकाजा खातीर आसता. प्रायवेट मेंबर्स बिझनेस पळय आसा ताजे खातीर आसता. म्हणटकच उरले 12 दीस. हे 12 दीस सरकारी कामकाजा खातीर मेळटात. आनी ह्या 12 दिसां भितर
बजेटांतल्या सगळ्या डिमांडाचेर चर्चा जावन ते पास जावपाची गरज आसा. आतां हांगा गणीत कशें आसा तें पळयात. सगळे डिमांड आसात 93 दीस आसात 12. म्हणजे सुमार दर दिसा 8 सुमार डिमांड चर्च करून पास करचे पडटले. आतां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांची एक परंपरा आसा चर्चे करनासतना कायदे पास करपाची. चर्चे करनासतना ते बजेटूय पास करूं शकतात. पूण जर चर्चा केली आनी जी जावंक जाय ती चर्चा केली जाल्यार दर दिसा सुमार 8 डिमांड पास जावचे पडटले. कितलीशी चर्चा जातली, चर्चेक कितलोसो वेळ मेळटलो. आनी चर्चेक जर वेळ मेळना जाल्यार त्या चर्चेक अर्थ कितें उरलो. कागदार आंकडे घाले, बजेट पास जालें आनी बजेट जातकच मागीर तरेन लोक उलयतले. जो BJPचे फावराद आसा तो हा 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 ह्या बजेटान गोंय सामकें तरतरतलें म्हणटा. कोण विरोध करता तो म्हणटलो ह्या बजेटान लोकांक कांय दिवंक ना. आनी मागीर वर्स सोंपतलें तेन्ना कोण ह्या बजेटाचो एसेसमेंट करचो ना. वर्सभर आनी ह्या बजेटांत कितें घडलें हाजेर चर्चा जावची ना. खंयच्याच मिडियांत जावची ना, लोकां मदीं जावची ना, राजकारण्या मदीं जावची ना, कोणाच्याच मदीं जावचें ना. बजेट विसरून वतले. त्या बजेटाचें बरें जालें काय वायट जालें, ते बजेटाचेर कितें बजेटाक लागून गोंयचो फायदो जालो काय लुकसाण जालें, जो पयसो वेगळ्या वेगळ्या खात्यांक दिल्लो तो सारको वापरलो काय ताजी वाट लागली, हाजेर चर्चा वर्स सोंपतकच जावची ना. परत बोवाळ सुरू जातलो तो नवे बजेटा विशीं. हो आमचो एक दोश. आनी हो फकत गोंयकारांचो न्हय, देशांतूय हेंच घडटा. बारीक पळयात, जेन्ना केंद्र सरकार बजेट पार्लमेंटांत मांडटा तेन्ना तरेक तरांच्यो प्रतिक्रिया येतात. तरेक तरांच्यो. कोण तें एकदम बरें म्हणटा, कोण तें मध्यम म्हणटा, कोण तें सामकें वायट म्हणटा आनी कितें कितें व्हडल्या फुडारा विशीं तर्क करतात. आनी मागीर वर्स सोंपता तेन्ना बाबा ह्या बजेटाचें जालें कितें. पयलीं उलयिल्लें तशें जालें, सरकार सांगतालें तशें जालें काय दुसरें कितें घडलें हाजेर कोण उलयना. तेंच गोंयांतूय घडटा. आनी म्हणून हें बजेट ताजे वेली चर्चा, वेळ पावनाशिल्ली चर्चा, करूंक जाय म्हणून केल्ली चर्चा हांकां कसलोच अर्थ उरना. फक्त एक आर्थीक शिस्तीक लागून तें बजेट पास करचें पडटा, ताका उपाय ना म्हणून तें करतात. थोडीशी म्हायती मेळटा ती कंट्रोलर आनी ऑडिटर जनरलाच्या रिपोर्टांतल्यान. हालींच एक रिपोर्ट आयला. ल्हान आंकडो ल्हान आसा पयशांचो 3 कोटी, पूण तें सारकें केलें ना म्हणून. जे 3 कोटी मोडपा खातीर जें काम थारायिल्लें तें सारकें जालें ना आनी ताका लागून सरकाराक लुकसाण जालें म्हणून. आतां ही गजाल फकत 3 कोटींची. ही 30 कोटींची आसूं येता आनी ही 300 कोटींची आसूं येता. कंट्रोलर आनी ऑडिटर जनरल रिपोर्ट दितलो, CAG रिपोर्ट दितलो तेन्ना तें आमकां कळटलें. पूण ताजेरूय व्हडली चर्चा जायना. म्हणटकच बजेट पास करात, ताजो व्हडलो बोवाळ करात आनी मागीर कोणाक जाय तशें जाय तें करचें. टेंडर काडनासतना जाय तितले ताज महाल बांदचे. ही जाल्या गोंयची आर्थीक स्थिती. आनी हो राजकारभाराचो एक म्हत्वाचो भाग. म्हणटकच आर्थीक मळार जर अशें घडटा तर राजकारभार बरो कसो जातलो. राजकारभार दिसान दीस बाबत आनी बाबत जायत वता अशें हांव म्हणटा. ताजें एक कारण हें. आतां आनी एक गजाल पळयात. हांवें सांगलें की डिमांड्स आसात 93.
हातूंतल्या 45 डिमांडांक 45 डिमांडांक मुख्यमंत्र्यांनी जाप दिवची पडटली. खरें म्हणत जाल्यार ह्या सगळे डिमांडांक 45 डिमांडांक तांणी जाप दिवपाची गरज नाशिल्ली. पूण गोविंद गावडे हांकां मंत्रिमंडळांत काडिल्ल्यान तीं खातीं मुख्यमंत्र्यां कडेन आसा. म्हणटकच त्या डिमांडांकय तांकां जाप दिवची पडली. आलेश सिकेर हांची भलायकी बरी ना. ते ह्या अधिवेशनांत विधानसभेंत पावत काय कितें खात्री सांगूंक जायना. आनी पावलेय जाल्यार तांच्यांनी डिमांडांक जाप दिवंक जातली काय कितें हेंय सांगूंक जायना. हें जमेक धरून 45 डिमांडांक मुख्यमंत्र्यांनी जाप दिवची पडटली. 45 डिमांड शिकपाक केदी बुद्ध जाय, कितलो वेळ जाय, कितली तयारी जाय आसा ती. म्हणजे कसलो जाप दितले तुमी? अधिकाऱ्यांनी बरोवन धाडिल्ल्यो चिटी वाचून जाप दितले फकत? तुमच्या तकलेंत तो विशय नासतना जाल्यार ह्या सगळ्या कारभाराक कसलोच अर्थ उरना. आमकां लोकशाय जाय, लोकशाय सांबाळूंक जाय. पूण लोकशाय सांबाळटलो जाल्यार हो बॅलन्स हें डिसेंट्रलायजेशन जावंक जाय. ही अशी परिस्थिती आसूंक उपेग ना. म्हणजे हांगाय परिस्थिती पळयात. 45% डिमांडांक जाप दिवची पडटली मुख्यमंत्र्यांक. आनी मागीर 42 डिमांडांक जाप दिवची पडटली. सॉरी, हांवें पयलीं कितें आंकडे म्हणत जाल्यार ते चुकले आसत. 42 डिमांडांक जाप दिवची पडटली. आनी हे 42 डिमांड म्हळ्यार 45% डिमांड. म्हणजे फकत 55% उरिल्ल्या 10 मंत्र्यां कडेन. एकलो सध्या ना, तो जागो रितो आसा. हाजें आनीक एक कारण आसा. आनी तें कारण तळाक उरता, तें वयर येना. आनी तें कारण अशें की भारतीय जनता पार्टीक लोकशायेचो मोग ना. लोकशाये विशीं आदर ना. लोकशाय तांकां नाका. फाटले लोकसभेचे वेंचणुके आदीं ह्या पक्षाच्या कांय खासदारांनी उक्तेपणान आनी जाहीर रितीन सांगिल्लें की आमकां 400 सीट जर तुमी दिले लोकांनी जाल्यार आमी संविधान बदलतले म्हणून. आतां संविधान बदलून ते खंय व्हरतले हाची कल्पना करुयात. आनी तेंय तांचे उलोवपा वेल्यान आनी वागणुके वयल्यान स्पश्ट जाल्लें आसा. हालींच तांणी कॉन्स्टिट्युशनाच्या हत्येचो 50वो दीस मनयलो. हरशीं दुख्ख केन्ना मनयनात, पूण भाजपाचे परंपरेंत दुख्खय मनयतात आसूंक जाय. संविधानाची हत्या जावप म्हणटा ती दुख्खाची गजाल न्हय, ती कांय उत्सव करपाची गजाल न्हय. पूण भारतीय जनता पार्टी सारके पक्षाक तोय बी उत्सव करपाची उमेद. हत्या. आतां ह्या बुदवंतांनी केंद्र धरून गोंया मेरेन एक विचार करूंक ना की जर 50 वर्सां आदीं संविधानाची हत्या जाली, म्हणजे संविधान मेलें, जाल्यार तुमी खंयच्या संविधाना सकल मेचून आयले? तुमी खंयच्या संविधाना सकल सत्तेर पावले? तुमी खंयच्या संविधाना सकल गोंयचो राजकारभार आनी देशाचो राजकारभार चलयतात? ती हत्या जातकच मागीर आनी कोणेंय नवें संविधान केलें? काय कंगना रणावत म्हणटा तशी 2014 वर्सा खंय भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळें. मागीर 2014 उपरांत 2015 नवें संविधान केलें. खंय आसा संविधान आज? खंयचें संविधान? देश खंयच्या संविधाना सकल चलता? राज्यां खंयच्या संविधाना सकल चलतात? पूण शाण्यांनी आजून विचार करूंक ना. संविधान मेलें म्हळें आनी
ओगे रावले, उत्सव केलो, जायराती छापल्यो सरकारी खर्चान. हें कांय सरकाराचें धोरण न्ही, हें तुमच्या पक्षाचें धोरण. मेल्ल्या संविधाना सकल तुमी राजकारबार चलयतात, वेचून येतात आनी सत्तेर येतात, हाची जाप आसची ना. कारण ताचेर विचारच करूंक ना. कारण हो पक्ष आनी तांची सरकारां अविचारान चलतात. देशाचो मोग ना, लोकशाये विशीं आदर ना, संविधाना विशीं आदर ना. आनीक एक गजाल तळाची, ते हालीं परत उलयल्यात की संविधानांतले सेक्युलर आनी सोशलिस्ट ही 2 उतरां काडून उडोवची. कित्याक काडून उडोवची? तर ती एमर्जन्सीच्या काळांत कॉन्स्टिट्युशनांत भितर आयिल्ली प्रियांबलांत, म्हणून ती काडून उडोवची. हागा जर संविधान 50 वर्सां फाटीं मेलां, ताजे बरोबर सगळें मेलें न्ही. प्रियांबल आसा, कॉन्स्टिट्युशनांतलीं आनी आर्टिकल्स आसात उरल्यांत जितीं, खंयच्यांतल्यान काडून उडोवचें? जर त्या कॉन्स्टिट्युशनाची 50 वर्सां आदीं हत्या जाल्या जाल्यार खंयचे कॉन्स्टिट्युशनांतल्यान ही उतरां काडून उडोवचीं? एक ते उलयनात जें तांच्या मनांत आसा. डेमोक्रेसी काडून उडोवची. सेक्युलर म्हणटात हें उतर घेतात, सोशलिस्ट म्हणटा तें उतर घेतात, डेमोक्रेसी म्हणटा तें उतर घेनात, तोंडार येना तांच्या, पूण तांच्या काळजांत तें आसा, तेंय काडून उडोवपाचें. म्हणटकच मागीर जो प्रधानमंत्री जाता तो डॉनाल्ड ट्रंप जाता. तो कितेंय करता. काल एक उलयता, फाल्यां दुसरें उलयता, काल एक करता, परत तिसरें करता. तसले तरेची वेवस्था हांकां जाय. आनी म्हणून लोकशाय नाका आसली तरी तें उतर जिबेर हाडपाक भियेतात. हें भंय तांचें मनांत आसा तांच्या, पूण भंय अजून धाडस जायना तांकां लोकशाय नाका म्हणपाक. संविधान मेलें म्हणप सोंपें, पूण संविधान मेलें जाल्यार ताजे बरोबर लोकशाय मेली ना, ताजे बरोबर सेक्युलरिजम मेलो ना, ताजे बरोबर सोशलिजम मेलो ना. म्हणजे हें सगळें जर मरून गेलें जाल्यार आतां आनी तें काडचें म्हणून उलोवपाची भास कित्याक? तर हें सगळें निमाणे कडेन येता राजकारण्याच्या प्रामाणीकपणा कडेन. आनी जे राजकारणी प्रामाणीक नासतना सत्तेर पावतात आपले सुवार्था खातीर, ते राजकारबाराची वाट लायतात. गोंयांत ते फाटलीं 11 वर्सां घडटा आनी आजूय घडटा. गोंयकारांनी जागे आनी शिटूक रावपाची गरज आसा. आज इतलेंच. तुमकां हे विचार पटले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.